नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन आमी पळयलां की गोंयचें राजकारण हालीं 15-15 दिसांनी चेंज जायत आसा. जे पक्ष एकमेकाक पळयनाशिल्ले, जे पक्ष एकमेकाच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट करताले ते पक्ष लागीं येता आनी जे पक्ष लागीं आशिल्ले ते एकमेकाच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट करपाक लागिल्ले आसा. सद्या दोन पक्ष एकामेकाचे लागीं आयले आनी ताका लागून राजकारणाक एक वेगळी दिशा मेळटली अशें दिसता. ते म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी. आतां ते लागीं कित्याक आयले जाल्यार मोपा खंय ते कोइन्सिडेंटली मेळ्ळे आनी तेजे नंतर दोगांचे बरेच जुळे आनी ताजे उपरांत आतां म्हणसर तांचे जुळत आयिल्ले आसा आनी तांणी सद्या एका सुरान उलोवपाक चालू केल्लें आसा. आतां ह्या विशयाचेर आनी बाकीच्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी खास करून आपयल्ले आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे अध्यक्ष मनोज परब हांकां. देव बरें करूं. सो आतां म्हाका सारकें सांग, आय विल नॉट आस्क यू एनी क्वेश्चन, लेट दीस बी नॉट अ फॉर्मल इंटरव्यू, इनफॉर्मल. जालें कितें मोपा वचच्या पयलीं म्हाका दिसना तुका अशें विजया बरोबर आपूण आसतलो बिसतलो अशें नाशिल्लें. ऑल ऑफ अ सडनूच जालें. मोपा एअरपोर्टाचेर आमच्या भुरग्यांनी आमकां ते प्रोटेस्टाक आपयले आनी म्हाका दिसता 2 दीस पयलीं तेच्या पयलीं ते विजयाक मेळले टॅक्सीकार आनी आमी थंय पयलीं पावले. 11-11:30 सुमार आमी पावले. मागीर अर्दे वरान विजय थंय पावलो आनी आमी वांगडाच तेन्ना म्हाका दिसता म्हाजें स्पीच जाल्लें थंय. मागीर विजय येयलो आनी मागीर ते स्टार्ट जालें आनी मागीर तेणी तें सेशन कोण आहा ताका फोन बीन मारलो. तो व्हडलें आपली शाणपणां सांगपाक लागलो. सो मागीर आमी चिंतलें की वचपाचें म्हणून भितर वचपाचें म्हणजे गेटीर रावन तांकां क्वेश्चन करपाचें. मागीर ते करता करता ते फुडें पावले. फुडें पावतना मागीर आमी एज अ लिडर आमकां वांगडा रावचें पडलें. आमी वांगडा रावले, फुडें गेले, लीड घेतली आनी ते भुरगे इतले रागान आसले की तांकां कंट्रोल करतले जाल्यार आमकां दिसलें की आमी जर थंयसर जर सेपरेट रावले नाजाल्यार आमच्या भितर आमी जर तो डिफरन्स दाखयलो जाल्यार थंय प्रॉब्लम जावपाक शकता म्हणून. नाजाल्यार हांव व्हडलो लिडर, तो व्हडलो लिडर, जर एकाच्या वयर जर आमकां जर हें करपाक गेले थंय ओवर पावर जाल्यार तो प्रॉब्लम जावपाक शकता अशें आमकां तरी दिसलें. सो ताका लागून थंय तें सांबाळून आमी मागीर सीएमा कडेन गेले. सीएमा कडल्यान अपॉयंटमेंट घेवन बीन तें सगळें जालें. परते थंय गेले आनी ते हितून जालें म्हणजे हे कोणें विजयानूय चिंतूंक नासतलें, हांवेंनूय चिंतूंक ना की आमी वांगडा उरतले म्हणून, एका फ्रेमीन उरतले, वांगडा चलतले, वांगडा सीएमाक मेळोंक वयतले केन्ना आमी इमेजीन पासून करूंक नासलें. सो ऑल ऑफ अ सडन तें सगळें जालें. तेजे मागीर रिएक्शन्स येवपाक लागली सोशल मिडियाचेर, फोटो आवट जावपाक लागले, कमेंट्स येवपाक लागले आनी तशें करून मागीर काल विजयाची एक इंटरव्यू जाली, म्हाजी इंटरव्यू जाली. सो काल तेणी इंटरव्यून सांगलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जे सीएमान एक्सेप्ट केला ते टॅक्सीच्या बाबतींत लावन तो एक ट्रायल मॉडलाचेर फुडें व्हरपाक शकता म्हणून. सो हे सगळे गजाली आतां मेरेन तर हे डेव्हलपमेंट अजून मेरेन म्हाजी विजया कडेन फॉर्मल मिटींग जावंक ना, तो म्हाज्या कडेन अजून फॉर्मल मिटींगेक बसून अजून टायमलायन तूं मातशी गफलत केली. टायमलायन जालें की मोपा तुमी मेळ्ळे, ते उपरांत सीएमाचे थंय आयले. तेजे नंतर तुवें ऑलरेडी स्टेटमेंट केलो सीएमाच्या भायर की आमी गोवा फॉरवर्ड पक्षा बरोबर वचपाक रेडी आसा अशें म्हणून. ना, थंय म्हाका क्वेश्चन केलो की तुमी वांगडा दिसले, तुमी वांगडा दिसलात ते वांगडा वचपाक रेडी आहा काय म्हणून. सो तेन्ना म्हाजो स्टेटमेंट जो आमी लास्ट केन्नाच्यान आमी करीत आहा की जो कोण पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आनी गोंयचे जे मुद्दे आसा, लँडाचो विशय आसतलो नाजाल्यार मागीर हो मायग्रंटांचो विशय आसतलो, ह्या विशयाचेर जर आमच्या वांगडा जर बसून उलोवपाक शकता जाल्यार आमी रेडी आसा म्हणून. हें आमी लोकसभेच्या पयलीं सांगलेलें. लोकसभेक जेन्ना आमचेर प्रेशर येयल्लो की आमी इंडिया लायन जॉयन जावपाक, तेन्ना आमी तिनूच गजाली सांगलेले: पोगो, लँड प्रोटेक्शन आनी म्हादय. इवन आतां पासून आमचे हे तिनूच मेन आसा: पोगो, लँड प्रोटेक्शन आनी म्हादय. हे जर विशयांचेर जर कोणूय उलयता, डिस्कस करता जाल्यार आमी फुडें वचपाक शकता. आमी खंयसरूच म्हणूंक ना की आमी विजया वांगडा वयता नाजाल्यार गोवा फॉरवर्डा वांगडा वयता म्हणून. ते आजून टॉक्सूच चालूच जावंक ना. आजून आमची ऑफिशियल मिटींग, ऑफिशियल सोड, अनऑफिशियल तो प्रोटेस्टान आमी मेळोंक पासून ना, तेच्या पयलीं मेळोंक ना, आजुनूय मेळोंक ना. सो ते फुडें आमचे CEC कमिटीची मिटींग आसतली, ते जाल्या उपरांत आमी डिस्कस करतले, डिसायड करतले फुडें कितें करपाचें, मेळपाचें, कितें डिस्कस करपाचें, कितें पॉयंट्स घालपाचे आनी ते फुडें पळयतले. पूण तुमी दारां ओपन करप आसा पळय, हे दारां ओपन शट जाता. बिकॉज आय विल गो बॅक टू असेंब्ली सेशन जेन्ना आशिल्लें पळय, एक दीस सडनली सकाळीं पळयत जाल्यार विरेश आनी विजय हे दोगूय जाण सभापती कडेन गेले आनी तांणी सांगलें की आमी कॉमन स्टँड घेतले. आनी ताचे नंतर पोगो बिलाचेरूय तुज्या फावरान स्टँड जालें. नंतर कितें जालें खबर ना, नंतर बंद जाली. नंतर तुवें स्टेटमेंट असो केलो की विजय इज द बिगेस्ट गोवाज डिस्ट्रॉयर ऑफ गोवा अशें म्हणून ताका तुवें टायटल बी दिलें. ते 2 दिसां उपरांत परत विजयाचे लागीं आयलो. सो दीस हाव डू ना, हो स्टेटमेंट आसलो पळय तो पयलींचो स्टेटमेंट आसलो, तो तेन्नाच हांवें दिवंक ना 2 दीस पयलीं. बट आतां कितें जालें पळय तें डेव्हलपमेंट तुका इतलें सांगता की जेन्ना विजयान एक्सेप्ट केलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हें आसा, हें
बाबा चालीक लावपाक शकता, हेचेर डिस्कशन जावपाक शकता. सो इट इज नॉट ओन्ली विजय, आमी काँग्रेसीकूय सांगता, आपाकूय सांगता की या बस या टेबलार डिस्कस करया, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तो थारोवया. आमी म्हणटा 1961 तुमी तुमचे डेट्स दिया, कट ऑफ डेट कितें तरी एक थारोवया, फायनल करया आनी ते युनायटेडली झगडया. कित्याक विदावट डॅट पॉलिटिकल अलायन्स, विदावट गोंयकार कोण तो डिफायन करचे आदी जर आमी केले जाल्यार तेका ते युजलेस आसतले. कित्याक परते दिल्लीकार मायग्रंट हेंकाच लागून ते पॉलिटिक्स चलतले. सो हेका लागून ही बेज आमी दवरलेली आसा. सद्या तरी विजय त्या सायडींच्यान उलयत आसा. सो आमचे जेन्ना ऑफिशियल टॉक्स जातले, आमी उलयतले, टेबलार बसतले, तेन्ना आनी कळटलें की तेच्या मनान आनी दुसरें कितें आसा. आतां काल जेन्ना तो उलयलो तेन्ना अशें तरी दिसलां की तेका दिसता की बाबा हे गोंयकार आतां सद्या मायनॉरिटी जायत आसा आनी ते खंय तरी स्टँड जाय म्हणून. पूण तो जातलो तेका लागून एक पॉलिसी फ्रेम करची पडटली. ती सगळ्यांची सहमती घेवन आमकां करची पडटली, फुडें व्हरची पडटली, लोकां फुड्यान दवरची पडटली, लोकांची रिएक्शन सजेशन्स घेवची पडटली. इट इज नॉट ओन्ली वी की आमीच डिसायड करतले, हें तशें जावचें ना. आमी तेंय सांगलां की 1961 ही आमची तारीख, ही आमी काडली खंयच्या गव्हर्मेंट डॉक्युमेंटांतल्यान आनी जे सीएमान एक्सेप्ट केले. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान सपनान चिंतूंक ना की 1961 28 डिसेंबर कित्याक दवरपाचें. ते ऑलरेडी सक्सेशन एक्टान आसा, ते ऑलरेडी कॉमदाद हितून आसा, इनकम टॅक्स एक्टान आसा, सगळ्या एक्टांनी ते आसा आनी तीच आमी तारीख काडल्या. सो ती कित्याक काडली, कित्याक ती कॉन्स्टिट्युशनली एक्सेप्टेड आसा. ना तेजेर वचून तेजेर मागीर सद्या राजकारणा विशीं उलयता आसतना अ स्ट्रेट क्वेश्चन, विजय सरदेसाया बरोबर पॉलिटिकल अलायन्स करपा खातीर RGP रेडी आसा, म्हणजे गोवा फॉरवर्डा बरोबर? नॉट ओन्ली विजय सरदेसाय, आमी काँग्रेसी वांगडा रेडी आसा, आपा वांगडा रेडी आसा. बट आमची आयडियोलॉजी, आमचे प्रिंसिपल आनी आमचे जे कोर आसा, जे गोंया खातीर जे आमी पॉलिसी चिंतला, ते कॉम्प्रोमायज करून न्हू. तेचेर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम हो तयार जावपाक जाय. प्रत्येकान आपलो व्यू दवरपाक जाय आनी ते फायनल जावपाक जाय. फाल्यां जर कोणी आमी अलायन्स करता आनी ते म्हणटाना आमकां मायग्रंटांची वोटां जाय, आमकां बस्तीय जाय, आमकां इलिगल वोटिंगूय जाय, आमकां दिल्लीचे बिल्डरूय जाय आनी तुमी आमच्या वांगडा अलायन्स करा फक्त BJP उडोवपाक म्हणून, जाल्यार तें मान्य ना आमकां. BJP उडोवन आमकां कितें थंयसर जर गोंयचे परत पाड पडटाले ताचो फायदो कांय ना. BJP काँग्रेस एकूच जातले तशें ना. जर BJP उडयता जाल्यार BJPन गोंयकारांची पाड घातल्यार दुसरो सरकार येतलो, तेणी गोंयकारांक लागून पॉलिसी करपाक जाय न्हू. तुमी RGP इज रेडी फॉर अलायन्स विथ गोवा फॉरवर्ड पार्टी, आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस पक्षां कडेन. पूण तूं आतां परत आय एम गोईंग बॅक टू यू मस्ट बी एक्सपेक्टींग दीस क्वेश्चन्स अगेन, कारण तुवें ऑलरेडी एक शपथ घेतली की आपण वयचे शपथ घेवन सांगता आपूण विजय न्ही म्हूण सांगलें तुवें. आपूण केन्नाच काँग्रेसी कडेन वचचो ना, BJP कडेन वचचो ना, आपा कडेन वचचो ना. सो बरोबर, ही शपथ खंय पावली? पळय आतां अशी परिस्थिती येयल्या की BJP हे गोंयकारांचेर असो वार करीत आसा की तो वार गोंयकारांक सद्या सहन जायना. फाल्यां हांव जर म्हाजो इगो घेवन रावलो, हांव जर म्हाजे शब्द घेवन थंय रावलो, शपथ घेतले, हांव जर तो रावलो आनी तितून जर गोंयकाराचें जर नुकसान जाता, म्हाज्या गोंयचें जर नुकसान जाता, जाल्यार हांवें तेजेर विचार करपाक जाय. आनी फायनली तेन्ना जेन्ना हांव हें स्टेटमेंट केल्लें तेन्ना एक आमची पॉलिटिकल पार्टी पयलीं म्हटल्यार नासली आनी दुसरें म्हटल्यार तेन्ना मॅक्झिमम डिसिजन हें हांवूच घेतालो. आतां तशें ना. आतां आमच्या पॉलिटिकल पार्टीची आमची CEC कमिटी आसा, आमची नॉर्थ गोवा सावथ गोवा कमिटी आसा, आमची एसेंब्ली अफेअर कमिटी आसा, पॉलिटिकल अफेअर कमिटी आसा, आमची वुमन्स विंग आहा, यूथ विंग आहा. आयज सगळ्यांक घेवन आमची डिसिजन जाता. आतां इवन कोणा वांगडा वयतले काय ना, हें डिसिजन म्हाजें स्वताचें नासतलें, हें डिसिजन पार्टीचें आसतलें. पार्टीची फूल कमिटीज वील डिसायड. हाऊ सिरियस आय वील पीपल कॅन टेक मनोज परब रायट नाव? कारण तुजे आमी स्टेटमेंट्स पळयले की एक स्टेटमेंटा नंतर दुसरो स्टेटमेंट जाता, कांय टायमार कॉन्ट्रेडिक्टरी जाता. तर तूं एक स्टेटमेंट विजयाचेर केलो, विजयान सांगलें आपल्या कडेन मनोज परबाक आन्सर दिवपा सारको स्पोक्समन सुद्दां ना म्हणून. आयज तुका सांगता की आमी जितले आमच्या स्टेटमेंटाचेर रावला तितले कोणूच रावंक ना. पूण आयज अशी परिस्थिती लोकूच आमकां येवन सांगता की जर BJPक भायर मारपाक जाय जाल्यार सगळ्यांक युनायट जावपाक जाय. जे आमी इतलीं वर्सां रावल्ले की बाबा आमकां नाका, कोणूच नाका. पूण आमी आतां जाय म्हणटा सुद्दां ते लोकसभेकूय आमी म्हटलेलें की आमकां वांगडा येवपाक आमी रेडी आसा, बट ही आमचे 3 टर्म्स आहा, ते तुमी तेंच्यांनी एक्सेप्ट करूंक ना, तेंच्यांनी फकाणां मारली. पूण दीस इज नॉट लोकसभा इलेक्शन, हें एसेंब्ली इलेक्शन. हांगा कायदो जाता एसेंब्लीन गोंयच्या. हांगा गोंयकाराक स्कीप करून नाल्यार गोंयकारा बद्दल जे विशय आसा ते स्कीप करून तूं राजकारण करपाक शकना, नाल्यार तुजें इलेक्शन जिखपाक शकना. सो तेका लागून हांगा जे आमी उलयताले आनी जे गोंयकारांक आयज पडपाक लागला पळय ते तितलेच इम्पॉर्टंट आहा. आनी आयज हें दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक ते कळपाक लागलेलें आसा. हांव तुका सांगता आतां फक्त गोवा फॉरवर्ड येयल्या, फाल्यां काँग्रेसूय येतली, आपूय येतली. कित्याक तेंकांय खबर आहा की विदावट गोंयकार ते इलेक्शन जिखपाक शकना. आनी गोंयकारांचो आयज जो मूड आसा आनी सेंटिमेंट आहा हो दिल्लीकारांच्या विरुद्ध आसा.
हो मायग्रंटांच्या विरुद्ध आसा. कित्याक आयज गांवागांवांत मायग्रंट येवन गोंयकार बेकार पडलेलो आसा, गांवागांवांत दिल्लीकारांनी येवन आयज जमनी खाल्लेले आसा. सो लोकांचो जो विचार करपाचो 2022 जो हें आसलो तो आतां भरपूर चेंज जाला. कित्याक ह्या 3 वर्सांत जे डिस्ट्रक्शन ह्या BJPन केलां, विश्वजीत राण्यान हाडून हांगा लँड कन्वर्जन केलें, दिल्लीकारांक हाडलें, तेंचो एजंट कसो जो वागता पळय, आयज त्याचो लोकांक भंय दिसलेलो आसा. आनी त्या भंयाक लागून लोकूय आमचेर प्रेशर घालता, लोकूय आमकां सांगता की तुमी युनायट जावपाक जाय. आनी आमी जर तशेंच रावले की बाबा आमी एडमंट रावले की आमी करचेच ना, हें करचेच ना, आमकां तें नाका, जाल्यार आमी मूर्ख ठरतले न्हू. आमकांय लोकांचें आयकचें पडटा. आमी जे कोणा कडेन बसता वयतात, आमी आतां आमचो लोकां कडेन रीच कनेक्ट वाडयलो. पयलीं आमी रस्त्यारूच आसले, आतां आमी तशें ना, आमी लोकां कडेन वयता, बसता, जाणकारां कडेन बसता, इन्फ्लुएन्सरां कडेन बसता, तेन्ना ते आमकां हे गजाली सांगता. सो ते हितूनूच आमी हे सगळे डिसिजन घेता. आनी फायनल डिसिजन वील बी टेकन बाय द CEC कमिटी एंड अदर विजय कमिटीज. सरदेसायान काल स्टेटमेंट केल्लो आसा की आमकां दिल्लीच्यो भायल्यो पार्ट्यो नाका, गोंयच्यो पार्ट्योच गोंयचें कितें तें भवितव्य डिसायड करतले. आनी आतां तूं म्हणटा की आमी आपाकूय ओपन आसा, काँग्रेसीकूय ओपन आसा, दोगूय जाण परत ओपन म्हणजे contradiction त्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी रिजनल विचार करपाक जाय. कित्याक ते गोंयान कंटेस्ट करता. फाल्यां आमी तांकां नाका म्हटलें म्हणून ते कंटेस्ट करचे ना अशें जावपाचें ना. ते 100% कंटेस्ट करतले. फाल्यां जर ते कंटेस्ट करून जर आमचें नुकसान जाता, परते जर BJP जाता आनी परते जर भायल्यांक सपोर्ट करपीच पार्टी जर जाता, जाल्यार तें जावचें ना. फाल्यां ते सुद्दां जर येता आनी ते जर सुद्दां कंटेस्ट करतात, तेंची पॉलिसी क्लियर आसपाक जाय. आमी गोंयकार वांगडा आसा काय मायग्रंट वांगडा आसा, आमी जर BJPचीच पॉलिसी फुडें व्हरता काय कितें. आतां फॉर एग्जांपल पयलींचे काँग्रेस धरया, पयलींच्या काँग्रेसीन जो कॅसीन हाडलो BJP फुडें व्हरता, लँड कन्वर्जन हाडलें फुडें व्हरता, रिजनल प्लॅन हाडलो फुडें व्हरता, जे मायग्रंटांची इलिगल वोटींग कार्ड आहा फुडें व्हरता, बस्ती आहा फुडें व्हरता, जे काँग्रेसीन केल्ले तेच BJP व्हरता. आतां तेंच जर BJP उडयले आनी परतो तोच सिस्टम हाडलो आनी जो सगळें BJPन केला तें जर फुडें व्हरतले जाल्यार फायदो कांय ना. सो दॅट इज वाय टॉक्स आर इम्पॉर्टंट, उलोवप इम्पॉर्टंट, डिस्कशन इम्पॉर्टंट, डिस्कशन जावन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम, एक पॉलिसी, एक विजन डॉक्युमेंट, कॉमन विजन डॉक्युमेंट इज इम्पॉर्टंट. तो लोकां फुडें वचपाक जाय आनी तेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. आमी एडमंट रावपाक शकना. प्री इलेक्शन जाल्ले कॉमन मिनिमम प्रोग्राम्स पोस्ट इलेक्शन्स अजून म्हणसर हांवें पळोवना कोणें तरी रिस्पेक्ट केला आसा म्हणून ताका. सो फाल्यां सपोजिटली काँग्रेस आयली आनी जे प्रत्येक जाण म्हणटा की तुमी सगळे जाण काँग्रेसवाले BJPन गेले जाल्यार पळय आतां प्रत्येक गजाली ऑप्टिमिस्टीक हेचेरूच चलता, आशावादाचेरूच चलता की बाबा फाल्यां आमी जिखतले आनी ते करतले. फाल्यां कोणूच ती गॅरंटी दिवपाक शकना. फाल्यां आमी आमच्या भुरग्यांची गॅरंटी दिवपाक शकता, आमी लोकां खातीर कितें करतले ते गॅरंटी दिवपाक शकता. बट तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम लोकां कडेन दवरतले. फाल्यां लोक डिसायड करतले बाबा ह्या कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाक आमी हें दिवपाचें, एग्रीमेंट दिवपाचो काय ना, हांकां दवरपाची, ह्या एग्रीमेंटाचेर आमी तांकां मतां मारपाची काय भायर मारपाची. आयले ते दर्या तुमी तुजे भुरगे काम करतले तांकां आनी ते आयले समज आनी तुमी एलायन्स, आय एम टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ एलायन्स, आयले आनी फाल्यां काँग्रेस जर BJPन गेली, हांव म्हणजे MLAs BJPन गेले आनी हांव स्पेसिफिकली काँग्रेस म्हणटा की हिस्ट्री आसा म्हणून ताका, जाल्यार कितें जातलें. पळय तेचेर आतां विचार करपाक जाय आमकां. तेंच्या कडेन आतां ते कशे कॅन्डिडेट चूज करतले. फाल्यां जर आमी वांगडा अलायन्स जाता जाल्यार कॅन्डिडेट सिलेक्शनाचेर पासून आमकां कॉमन हेचेर बसचें पडटलें. जो फाल्यां कोण तरी एक येतलो बिझनसमॅन येतलो, पयशे घालतलो, फाल्यां तो आपल्या जिवाचेर जिखपाक सोदतलो आनी तो फाल्यां 100% वयतलो. हें आमी सांगता 100% वयतलो. तो रावपाक, तो ज्या जाग्याचेर सत्ता आसा, ज्या जाग्यार तेजे पयशे रिकवर जाता थंय वयतलो. सो त्या हितून कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाक कॅन्डिडेट सिलेक्शनाचोय पॉयंट घालपाक जाय आनी तो आमी आमच्या सायडीसून आमी 100% घालतले. आमी अशें न्हू की फाल्यां लोकांक अलायन्स जाय म्हणून आमी बेश्टेच कोणाचो हात धरपाचे ना. आमी जर हात धरतले आनी कोणा वांगडा वयतले जाल्यार आमचेय फाल्यां टर्म्स एंड कंडिशन आसा. आमची पार्टी 8 वर्सां आमी कितें सॅक्रिफायस करून ही पार्टी ह्या लेवलार हाडला आमकां खबर आसा. हेच्या पयलीं सगळें आमकां लायटली घेताले, पूण आयज RG शिवाय गोंयचें राजकारण जावपाक शकना. आयज RG वील डिसायड कोणाचो सरकार जातलो. कारण हांवें तुजी सगळ्यान फर्स्ट इंटरव्यू तुजी हांवेंच केल्ली आनी आजूय ह्या इंटरव्यू तुजी करता. RGचो स्टँड आसा आनी कॉन्फिडन्स आसा पळय तो म्हाका दिसता लेस जायत आसा. देर वॉज अ टायम जेन्ना मनोज परब वील बी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा म्हणून तुमी फुडें सरताले, RG सरकार करतले, आमकां कोणूच गरज ना म्हणून. आतां तुमचो टोन चेंज जाल्लो आसा की आमकां ते जाय, तेंचे बरोबर सरकार करपाक जाय. इट इज तें तशें ना पळय. आमी जेन्ना तेन्ना सगळे जाण नवीन आसले, भुरगे तेन्ना एक 2-2 वर्सां लीव काडून काम करताले. आतां ती परिस्थिती ना. आमी आनी मेन म्हटल्यार बिकॉज ऑफ फायनान्सीस आमी भुरग्यांक काम सोडून सद्या आमच्या पार्टेक लागून काम करपाक लावपाक शकना. ही सत्य परिस्थिती आहा.
आमी फक्त आमच्या बेनिफिटाक लागून आमी भुरग्यांची आहुती दिवपाक आनी शकना, तेका लागून आमी प्रत्येक भुरग्याक कामाक वच म्हटलां आनी काम जावन नाल्यार सॅटर्डे संडे आमी काम करून आमची पार्टी सद्या चलयता आनी लोकांचे वॉट एवर मिटिंग्स आसा कितें इश्यूज आसा ते आमी घेता. सो आमकां आमची स्ट्रेंथ आतां कळयली आसा की बाबा आमी कितल्या मेरेन झेप मारपाक शकता. म्हणजे आरजीपी ऑन इट्स ओन कॅनॉट फॉर्म दी गव्हर्मेंट. आमी आतां तरी आयच्या दिसा नो, 100% नो. आयच्या दिसा आमी आमच्या जिवाचेर करपाक शकना बिकॉज वी आर शॉर्ट ऑफ फंड्स. जर आमच्या कडेन फंड्स हाडटा कोण आनी फंड्स आमकां दिता जाल्यार फाल्यां आमी आमच्या भुरग्याच्या कामाक गेल्यार तांकांच सगळ्यांक ग्रावंडार हाडून सगळ्यांक एक्टिवेट करून काम करूं शकता न्हू. फंड्स इज द बिगस्ट इशू. कित्याक लोकांक विकतो न्हू. आमच्या भुरग्यांक जर कामाक लायतले आमी, ग्रावंडाचेर जर कामाक करतले, तांकां कामाक वयता ती कामां पयलीं सोडची पयलीं. गेल्या फावटी तुका सांगता एक 2-2 वर्सां भुरग्यांनी आपलो काम धंदो बंद दवरून टॅक्सी जावं दुकानां जावं काम जावं रिजायन करून भुरग्यांनी काम केल्लें म्हणून 10% वोटां पडलेलीं. वॉज न्यू. आरजीपी हॅज कॉन्टेस्टेड नाव असेंब्ली इलेक्शन्स कॉन्टेस्ट केले, पंचायत इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले, लोकसभा इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले. अजूनय तुमकां दिसता की पयशे ना म्हणून आमी निवडून येवचे ना म्हणून? पयशे ना म्हणजे जेन्ना तुज्या कडेन रिसोर्सूच मेळना. आतां आमच्या तकलेन भरपूर गजाली आसा, बायलांच्या एम्पावरमेंटाक लागून आसा, भुरग्यांच्या युथ स्कील डेव्हलपमेंटाक लागून भरपूर गजाली आमच्या तकलेन आसा. सरकार जावन करूं शकता. सरकार सोड. आमकां जर आतां जर लोकांक आमच्या वाटेन हाडटले आनी आमी कितें करतले, आतां फॉर एग्जाम्पल आम आदमी पार्टी, आयज तेंच्या कडेन पयसो आहा, खंय खंय वयता ते क्लिनीक घालता, हें घालता, ते आपल्या सायडीच्यान कितें आमी हें चिंतपाक सो शकना. आमचे गजाल तेंच्याकून बरें आमच्या कडेन तकली आसा, बरें आमी करपाक शकता. पूण क्लिनिकाक पिशे जावपाक येना. क्लिनिकान कितें गोंयकार पयशे घातलेले, दिल्लीकार येतलो हांगा क्लिनीक घालतलो आनी लोक वोट मारतले, हें जावपाक शकना. गोंयकार पयशे घातलेले पिशे जावन तुमकां वोट लोक हांव पयशे लोकांक घालपाचे उलयना, हांव पयशे आमच्या रिसोर्सिसाक घालपाचे उलयता. ते रिसोर्स जे आसा पळय आमचो भुरगे ते जे कामाक वयता 15-20-30 हजारांक, आयज जर त्या भुरग्यांक जर ग्रावंडाचेर आमी फूल टायम जर लोकांचे सेवेक लागून कनेक्टाक लागून जर हाडटले जाल्यार तांकां पेमेंट दिवपाक जाय. फुकट आमी हाडपाक शकना कित्याक तेंची फॅमिली आसा न्हू. कनेक्टेड. सी देर आर टू थिंग्स. इट इज नॉट लायक दॅट. वी आर नॉट पळय आमी कनेक्टेड आसा. एक तूं सोशल मिडियाचो एक पार्ट आसा तो डिफरंट आसा, पूण जर आमी डीप वचात जाल्यार खुबश्या लोकां कडेन आमचे विचार अजून फावोकूच ना, स्पेशली बायलांक. आयज त्या बायलांक आरजीचो विचार कितें आहा तो खबरूच ना, कित्याक तेंच्या हातीन मोबायल ना. तो मोबायल नासल्या कारणान तेंच्या कडेन आमचे विचार पावना. तेंचो घरांत चेडो आसा घोव आहा तो तेंकां मोबायल तो दाखयना. तेंच्या कडेन जर रीच करतले आमी जाल्यार आमकां डीप पेनट्रेट जावपाक जाय. टू पेनट्रेट दॅट वी नीड फंड्स एंड वी आर शॉर्ट ऑफ फंड्स. सो तेका लागून आमचें तें डीप कनेक्शन जावपाक शकना. तूं भुरगो येतलो 7 सुमार कामांच्यान येतलो, डोर टू डोर करतलो, लोकां कडेन वयतलो, त्या बायलांक फाल्यां तूं 7 जाण 8 जाण बायलांक मेळप कसो मेळटलो? ती सकाळची मेळटली जाल्यार तुका भुरगे बेकार जाय ग्रावंडार वचपाक. आरजीपी कडेन ऑप्शन इज बिटवीन फंड्स ऑर अलायन्स अशें म्हणटात. हय, अलायन्स नॉट एट द कॉस्ट ऑफ आमची आयडियोलॉजी. दॅट इज फॉर शुअर नॉट एट द कॉस्ट ऑफ आमचे पोगो, आमची जी पॉलिसी गोंयकारांक लोकांना नॉट एट दॅट कॉस्ट. तें जर जायना जाल्यार आमी आमची ताकद लावन कितें तरी करतले. फाल्यां आमी भुरग्यांक अपील करपाक शकता, बाबा 1 वर्स उरला इलेक्शनाक, तुमी गोंया खातीर दिया, आमी करपाक शकता. पूण आमकां पयलीं पळोवपाक जाय. जर इजी वेन जाता जाल्यार बरें आसा, ना जाल्यार टफर वे जाल्यार टफर वे. So now at this point of time Manoj Parab says that RGP cannot form government on its own. No, because of funds. Because of funds. And alliance can survive. Alliance जर केला alliance can. आयज जो बीजेपीच्या अगेन जो मूड आसा पळय, अलायन्स कॅन सर्वायव. पूण अलायन्स सर्वायव जातली जाल्यार लोकांच्या मनान आयज जर दिल्लीच्यान कोण येतलो आनी सांगतलो आमी गोंय, लोक तितले आतां बिलीव करपाचे ना. कित्याक आयज जर लोक परतां सांगता, लोक गार्बेजीक जितले विटोंक ना पळय तितले दिल्लीकारांक विटलेले आहा. जशी गार्बेज रस्त्यार पडला पळय तशे दिल्लीकार गांवांनी पडलेले आहा, तेच्याकून चड पडलेले आहा. गार्बेजचे तरी 2 हॉटस्पॉट आसतले गांवांत, पूण दिल्लीकारांचे 50 हॉटस्पॉट आहा. सो तांकां लोक आयज विटलेले आसा. आयज दिल्लीकार येतलो हांगा, अमित शाह येतलो, केजरीवाल येतलो आनी भाशण करतलो आनी वयतलो आनी लोक आयकतले पळय ते दीस गेले. ते पयलीं जेन्ना फक्त पेपराचेर आनी टीव्हीचेर न्यूज येताले तेन्ना ते चलताले, केजरीवालने ये बताया आनी हेणी हें सांगलें म्हणून. आतां ते चलना. आतां लोक कंटिन्युअस कंटेंट कंज्यूम करता, कंटिन्युअस पळयता. तुमचे असले कितलेशे मिडिया आसा जेंचे लोक फॉलो करता लोक आनी आयकत आसता. भितर कितलेशेच एक्सपोज जाता जे लोकां मेरेन सगळ्या तेचेर जायना. सो हें जेन्ना लोक पळयतना लोक विचार करतले न्हू. लोक पार्टी नाका म्हणटात. दिल्लीच्या पार्ट्यांनी गोंयांत जर काम करतले जाल्यार एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम गोंया खातीर एक्सेप्ट करपाक जाय. गोंयकार कोण तो डिफायन करपाक जाय. गोंयचे जमनी राखण करपाक जे आमी पॉलिसी करपाक जाय ती पॉलिसी एक्सेप्ट करपाक जाय. ते कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाचेर एग्री जावन फुडें वचपाक जाय. विदाउट दॅट नॉट पॉसिबल. अलायन्स जालें सपोजिडली विथ आम आदमी पार्टी जाल्यार अरविंद केजरीवाल गोंयांत येवन ताणें कॅम्पेन करपाची गरज ना. गरजूच ना न्हू. कित्याक जाय येवपाची गरज ना. काय तुमी येवपाक दिवचे ना. नाका तुमी दिल्ली. आमकां फाल्यां तो येयलो गेलो, फाल्यां अलायन्स जालें, येयलो गेलो, आमकां फरक पडना. आमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा न्हू. फाल्यां गरजूच पडची ना. कित्याक तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम घेवन लिडरूच वयतले न्हू. आयज कितें जाला,
तो कितें तरी आश्वासन दितलो आनी रावतलो. म्हणजे आयज गोंयच्या लिडरांची तेंची जी हें आसा पळय कितें म्हणटा क्रेडिबिलिटी तितली वीक आसा की दिल्लीच्यान कोण तरी येवन तांकां सांगचें पडटा की आमी हें करतले म्हणून. आयज ती जर स्ट्रॉंग करतले जाल्यार तेंच्यांनी तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पयलीं एक्सेप्ट करपाक जाय. गोंयकारा बद्दल पॉलिसी आपूण स्वता थारोवपाक जाय. दिल्लीच्यान केजरीवाल येतलो आनी गोवा फॉर गोवन्स म्हणटलो आनी चलपाचें ना. फाल्यां येतलो हांव तुका सिवर सांगता, फाल्यां अमित शाह येतलो BJPचेर हाचेर कोणाचेर आपाचेर चडटलो. ती येतली BJPचेर चडटली. म्हणजे तुमी दाखयतले कितें दिल्ली दोन पार्ट्यांची फायट आहा म्हणून. म्हणजे बाकी गोंयकार आहा ते पिशे आनी गोंयकारांनी दिल्लीचेच परतत सल्तनत आहा ती तशीच चलोवपाची म्हणून. हें आतां चलपाचें ना. आमकांय खबर आसा बाबा आमची पार्ट्यांनी गोंयकार आसा न्ही ते पार्ट्यांनी गोंयकार आसा पूण फाल्यां आयकता थंयच्यान न्हू सगळे गजाली. आयज पयलीं पळय तुका सिंपल सांगता, आम आदमी पार्टीचो प्रेजिडंट अमित पालेकर तुज्याच इंटरव्यून बोडयो मोडून दाखयतलो. एक बोडी पळय घेतली मोडली, 4 उखल्ले खंयचे काडले पळय आतां मोडाना म्हणजे वांगडा येवपाक जाय. इतलो तो सांगतालो की 65, 35 असले आयुर्वेदीक सगळे गजाल तिणी सांगले. म्हणजे आमी आरजी बिरजी पिशे सगळें सांगले. आयज कोण पिसो आलो? आयज खंयची बोडी मोडटा तो? आयज ते बाकीचे बोडयो सायडीक दवरला ते सारकें ना म्हणटा आनी आपली एकूच बोडी स्ट्रॉंग आहा म्हणटा तो, ती मोडची ना म्हणटा. तशें जावं कित्याक सांगता? कित्याक वयल्यान ऑर्डर येयला. कित्याक पंजाब इलेक्शन आप वर्सीस काँग्रेस आहा. गोंयान जर ते तशें करीत परतो प्रॉब्लम जातलो सो ताका लागून वयलो ऑर्डर आडयता आनी ते आतां आपले हातपांय बोडयता. ते बोडो कितें तें. पूण जर तांकां वांगडा येवपाक जाय खरेंच गोंयचें पडला जाल्यार ते विचार करतले. ह्या प्रोग्रामाचेर ते डिस्कशन करतले. आमच्या वांगडा प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी वांगडा डिस्कशन जावं. इट इज नॉट ओन्ली गोवा फॉरवर्ड. आमकां प्रत्येक पार्टी वांगडा डिस्कशन करपाक जाय. पोगो जें आमची ड्रीम आसा आमी सांगता हें ड्रीम आमकां कंप्लीट करपाक फाल्यां कोणाचो हात धरचो पडलो आमी धरतले. पूण एसेंब्लीन पोगो बील हें पास जावपाकूच जाय. जेन्ना तें जातलें तेन्नाच आमकां सुशेग मेळटलो आनी तेन्नाच गोंयकारांक रिलीफ मेळटलो. सो पोगो जर अजेंडाचेर आसा जाल्यार तुमी तांचे बरोबर आसा? येस. विदावट पोगो बीग फायदोच ना. इवन फॉर गोवा फॉरवर्ड नो कोणूच ना. काल विजयान सांगलें न्हू, विजय सुद्दां उलयलो त्याच डायरेक्शनान उलयला. सो आमकां फॉर्मल मिटींग घेवन उलोवपाक जाय आनी जायत सगळ्यांक खबर आहा. आनी सगळे जे ग्रावंडाचेर पॉलिटिशन आहा पळय ताका खबर आहा की पोगो इज द नीड. आनी गोंयकार भिटलेले आहा मायग्रंटांक आनी दिल्लीकारांक. जेन्ना लमाणी सरपंच जालो तेन्ना तूं पळय रिएक्शन कितें जालें तें. बट ते मेजॉरिटीन हाडला तिका सर. मेजॉरिटीन हाडला कित्याक मेजॉरिटी वोटर तेंचे आहा न्हू. आयज तूं सांकवाळे पळय, आयज तूं कुट्टाळे पळय, आयज जुवारी नगर पळय, आयज थंय गोंयकार आपली दादागिरी करपाक शकना कित्याक वोटरूच तशें जाले. तशेंच आयज आमी कालंगूट काल ऑफीस ओपन केलें. थंयसर तूं आराड्यार वच, थंयसर तूं मागीर अड्डार वच, थंयसरूय तशेंच मायग्रंटूच आसा. फाल्यां तेच पंचान सरपंच जातले आनी तांकां बसून दवरला. बट कांय लांबाणीच आसा पळय न्ही किंवा कांय यादव्स आसा पळय ते पोर्तुगीज टायमार हांगा आशिल्ले. ते तुजे पोगो बिलान फिट जातले मागीर तूं कितें करता? पोगो बिलान फिट जातात म्हणून हेचो मिनींग हें न्हू की कोण गोंयचे डिस्ट्रॉय करता, आपल्या लोकांक हांगा हाडून आपल्या कम्युनिटी हाडून दवरता, आपली वोट बँक करता, आपली कम्युनिटी फुडें काडटा. इट इज फाल्यां पोगो तसो विश्वजीत राणे पोगो न्हू म्हणून विश्वजीत राणेक आमी घेवचे ना. फाल्यां सीएमूय पोगो म्हणून सीएमाक आमी घेवचे ना. तुजे जॉबा बद्दल घेवपा बद्दल विशय ना. आमकां तितून सरनेम लागना. फाल्यां जेन्ना आमी पोगो बील म्हटल्यार भितर आमी ते कॉम्प्लिकेशन्स करीत ना. तो यादव आसलो आनी कोण आसलो. बट जर लांबाणी आसत आनी जर तो पोर्तुगीज टायमाचेर हांगा आशिल्लो आसत कारण खुबशे जाण तेन्ना मायनिंगा लागून ही इज एलिजिबल आमच्या हितून तरी एलिजिबल कित्याक तो पोर्तुगीज टायमा पयलीं आसा. सरनेम डजंट मॅटर. जेन्ना डेट आसा कित्याक प्रत्येक फावटी जर आमी ते डायसेक्शन जर करीत रावले जाल्यार ते इतले कॉम्प्लिकेटेड जातले ते सॉल्वूच जावचे ना. आमकां जाय कित्याक तो जर फॅक्टर जर घेतलो जाल्यार 1 to 2% आसतले. पूण बाकीचो बेनिफीट 98% गोंयकारांक मेळटलो तरी न्हू. ना त्या 2%क हें करपाक लागून आमी 98%ची आवती दिवपाक शकना. क्लॅरिटी खुबशे जाण तुमी लांबाणी म्हणटा मेनी लांबाणी जर हियर रायट फ्रॉम 6 कोण पयलींच्यान आसा आमकां अगेन्स्ट ना. बट आयज जर कोण तरी आपूण पयलींच्यान आसा म्हणटलो आपल्या कम्युनिटी काडून भरतलो हांगा इलिगल कन्स्ट्रक्शन करतलो, कमदात कब्जा करतलो, थंय रेंटाक रुमां दितलो, आपूण करोडपती जातलो आनी आपले एडवर्टायजी जर घालतलो, आपले इमेज क्लिनींग जर तो तशें डॉक्युमेंटरी करतलो तें आमकां मान्य ना न्हू. तें मान्य ना. ओके बॅक टू तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी. रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनकाच लागतले. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स. वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह नायट्रोजन गॅस,
बिल अलायनमेंट एंड बॅलन्सिंग, अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस आणि सारखी बटर आणि सर्व्हिस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो हा. एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आणि मग दोतरागे वच मरे. होय. ओके, बॅक टू तुझे कॉन्स्टिट्युएन्सी बटाटो वाडो. वॉट वॉज दॅट? तूं निळकंठाच्या फाटल्यानूच पडलो, ताका GST घेवन गेल्लो ना फाटल्यान म्हणजे जेन्ना एक आमदार आपल्या वोटरांक लागून आमच्या गांवांक लागून जर तो येयना, आमचे जेन्ना आमी VDC कमिटीक जर हें घेता, डिस्कशन करता, रेजोल्युशन घेता की आमदार ग्रामसभेक येवपाक जाय, स्पेशल डिस्कशनाक येवपाक जाय, ग्रामसभाचे 200-300 लोक जमता, ते डिसिजन घेता फाटलीं 4-5 वर्सां, आनी हो निळकंठ आमकां केअरलेस करता, जाल्यार तेका तेजो जागो दाखोवपाचो पिर्णान येयलो तेन्ना हो म्हाजो रायट आसलो आनी ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली. आनी तो येवच्या पयलीं हांवें ताका सांगलेलें की तुजो GST उत्सव तुज्या वांगडा हांव सेलेब्रेट करतलो आनी त्या दिसा दसरोय एडवान्स सेलेब्रेट करतलो. तो उत्सवूय केलो, दसरोय केलो आनी आतां ताका आर्जी कितें पळय ती तांकां कळली आसा. इतलेंच तांकां कितें दिसतालें हे कितें करतले आपूण आपल्या गांवांत. दुसरे दीस अस्नोड्या वचपाक ताका 2 पुलिसांच्यो गाडयो घेवन ताका अस्नोड्या GST उत्सव करचो पडलो सोड. ताका जे लोक ताका क्वेश्चन करतले म्हणून दिसले त्या शॉपांचेर तेणी एंट्री सुद्दां करूंक ना. हेची CCTV फुटेज आहा आमच्या कडेन. शॉपवालो बाबडो रावला येतलो म्हणून आमदार, ताका कितें तरी विचारतलो जाल्यार तो तेज्या फुडल्यांतल्यान ते घोशणा दीत वयता पुलीस ताका फोर्स कशें घेवन. काय की हो क्वेश्चन करतलो? खबर कितें नेटवर्क आसा, तांकां खबर आसा कोण आतां आमच्या वांगडा प्रोटेस्टाक कोण आसलो, कोण उलयलो, सगळें खबर आहा. तेंची शॉपां खंयची कितें खंयची. शॉपांनी वता म्हणून तुमी जो प्रोटेस्ट अस्नोड्या केलो ताजे हय. सो ताका तो सगळें घेवन तो लिटरली आनी त्या दिसा तेणी दवरले ज्या दीस अस्नोड्याची मॅक्झिमम शॉपां बंद. पयलीं म्हणल्यार आयतार आनी तेंचो उत्सव आसलो. त्या उत्सवाक मॅक्झिमम लोक थंय आसलो, शॉपां बंद आसली. 15 शॉपां ओपन आसतली. त्या शॉपांचेर खंयच्या तरी गेलो, सिलेक्टेड गेलो. मॅक्झिमम शॉपांचेर कोण क्वेश्चन करतलो ते विचारूंक पासून ना. बस स्टँडाचेर गेलो, बस स्टँडार रावन हांव म्हणटा कितें तूं बस स्टँडार रावलो म्हणजे आमी रावले म्हणून ताका दिसलें की आपुणूय रावपाचो म्हणून. तूं रावला, आमी थंय भाशण दिलें 2 वरां, तूं 15 मिनटां 5 मिनटां तरी भाशण दी. नारे लायल्यात आनी तुमी शूड मारल्यात. लोकांक कसलें आश्वासन दिवंक ना, शॉपां वाचतलीं काय ना, कितें ना. आयज पासून हांव सगळ्या थिवी मतदारसंघाच्या लोकांक सांगपाक सोदतां, हो निळकंठ हलर्णकर आयज फूल बिल्डर लॉबीन ताका विकतो घेतलेलो आसा. आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज इतली कन्स्ट्रक्शन येता तो टायम जशें पळयतले 1-2 म्हयन्यान लोकांक आमी सगळे एक्सपोज करतले. कितले प्रोजेक्ट येता, कितले विला येता, कितले फ्लॅटां येता आनी हे रस्ते कोणाक लागून करता, रामाचें देवूळ कोणाक लागून मोडपाक सोदता. हें सगळें सांगता. रामाचें देवूळ हो निळकंठ मोडपाचो आसा हें तिणी अस्नोडच्या लोकांक सांगलां. हांवें ताका चॅलेंज केला. तूं जर म्हणूंक ना अस्नोडच्या लोकां फुडें तेंचे तुका जेन्ना 25 जाण मेळपाक गेले जाल्यार तूं नाल्लार हात दवर आनी सांग आपूण म्हणूंक ना म्हणून. आमच्या सरपंचाक पासून ते सांगले तेणी की कोलवाळेचें देवूळ वयता मरे, तूं शॉपां घेवन कितें येयला. ज्या गांवांत जल्माक येयला, ज्या गांवांत ताका आयज सरपंच केलो, मिनिस्टर केलो, MLA केलो, आयज त्याच देवळाक हात घालपाक हो निळकंठ जर रेडी जाता. जेन्ना काँग्रेस सरकारान आसलो, जेन्ना रिजनल प्लॅन जाल्लो, त्याच कोलवाळेच्या देवळा वयल्यान प्रोपोज रोडाची लायन जर हो ओडटा जाल्यार हो मनीस कितलो घातकी आसा तो लोकांनी विचार करपाक जाय. ते दीस पूण हांव फेर इट इज की एक पक्षाचो चीफ, आतां तुका हजारांनी लाखांनी लोक पळयता, तो वता आनी बटाटवाडे आनी कितें. इट इज नॉट हांव थंय चीफ म्हणून वचोंक नासलो. हांव म्हाज्या गांवांत हांव त्या पिर्णाचो ग्रामस्थ म्हणून गेल्लो. जर हांव चीफ म्हणून गेल्लो जाल्यार हांव आनी 100 भुरग्यां आमचे घेवन वचपाचो. हांव म्हाज्या गांवाचो एक ग्रामस्थ म्हणून गेल्लो. एक लोकल बटाटवाडे बी म्हणपाचो हक्क आसा तर. बटावडे म्हणजे तूं जेन्ना GST उत्सव करता, तूं मदींच आमी येयला म्हणून तूं बटावडे खावंक वयता थंय आनी लोकांक भायर दवरता. तूं तुजो उत्सव कर आनी बटावडे खा न्हू. लोकांक वचो न्ही. लोक बाबडे रावला, तूं शॉपान येतलो, तूं मदींच स्टॉप बटावड्यांचो को घेता. नॉट फेर न्हू. आनी घेता तो घेता, तूं गांवच्या सरपंचाक भायर दवरता, तेकाय बटावडे खावंक व्हरना, तुमचोच मरतो. तेजे तुजें ऑब्जेक्शन हे बटाटवाडे खावपाचेर. बटावडे खावपाचो प्रश्न ना. तूं बटावडे खाता, तूं खा. तूं GST उत्सव सोंपय, लोकांक कितें तें सांग, आमकां आन्सर दी. बटावडे खा, तूं रेड बूल पी नाल्यार आनी कितें पी, आमकां फरक पडना. रेड बूल खंयचे रेड बूल म्हणजे तो धांवतालो ज्या दीस आमकां दिसलें की निळकंठाक कोणी हांसतानाय पळोवंक नासलो, धांवतानाय पळोवंक नासलो. हें पळोवन आमकां दिसलें ही एनर्जी फक्त रेड बूलूच दिवपाक शकता न्हू, की आमी सो केन्ना जर रातचे ड्रायव्ह करतले आमकां रातचे जाल्यार रेड बूल घेता न्हू आमी. सो तेका म्हाका दिसलें की हो रेड बुलाचेर धांव म्हणून जसो तो उडके मारपा आमच्या भुरग्याच्या आंगार येयलो. सो लोकूय पळोवन आयज एक्चुली लोक खूश आसा की जे MLAची इतली वर्सां हांसलेलें तोंड पळोवंक ना पळय ते लोकांक ते दीस पिर्णा पळोवपाक मेळ्ळें. सो तेजे वोटर बीन खूब एक्चुली हॅपी. आमकां थँक्यू म्हणून मॅसेजी येता आमचो आमदाराक आसतना पळयलो म्हणून आमी तुमकां लागून. वॉज दॅट प्लॅन की तुका खबर आशिल्लें, ताका खबर आशिल्लें की तूं आनी तो येतलो म्हणून? हांव येतलोय, तांकां खबर आसली की हांवें व्हिडियो काडून सांगलेलें की हांव येतलो. आमच्या VDC कमिटीनूय हांवें सांगलेलें की आमच्या सरपंचान मॅसेज घातलेली की 5 तुमी येवपाचे, तो येतलो म्हणून GST उत्सव. सो आमी क्लियर कट सांगलेलें हांव ह्या फावटी GST उत्सव BJPच्या मिनिस्टरा वांगडाच करतलो.
हांवें ताका सांगलेलें आमी केलो आनी दसरोय सेलिब्रेट करतले ते दसरोय जालो बरो. तो जर आयल्लो तोंडा मुखार आनी ताणें विचारलें मनोज विचार म्हाका कितें विचारता तूं कितें हांव सिंपल विचारपाचो की ज्या शॉपांक तुवें GST उत्सवाची हें पॅम्पलेटां वाडटा त्या सगळ्या शॉपांक डेमोलिशन म्हणजे शोकॉज नोटीसी येयल्ल्या जे रोड वायडनिंगाक लागून डेमोलिश जावपाचें आसा तेचें तूं कितें करता. तो जर सांगतालो तो मोडपाची ना म्हणून जाल्यार म्हाजो दुसरो प्रश्न आसलो की जो रिजनल प्लॅन आयज नोटिफाय जाल्लो आसा जो आयज चालीक लागलेलो आसा भितर आमचो पिर्णाचो रोड जो पिर्णाच्यान मेणकुरा वयता 25 मिटरचो रस्तो आसा पिर्णा गांवच्यान वयता अडवलपाल तो 15 मिटर हे रस्ते तुवें डिनोटिफाय केला जाल्यार आमकां सर्कुलर दाखय आनी जर शॉपां मोडपाची ना जाल्यार पंचायतीक सांग की जे तुमकां नोटिसीस धाडला जे हायकोर्टाक रिपोर्ट दिला दॅट इज नल एंड वॉयड. ते नोटिसी तुमी काडा आनी आतां नरकासूर येतलो तेन्ना नरकासुराक दसया आनी जळ्या उजो घाला म्हणून ताका निळकंठान सांगपाक जाय आसलें. म्हाका खबर आहा तेजे कडेन आन्सर ना म्हणून आतां हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेचें हें जावन आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ताका चॅलेंज केली ताका आतां 5 दीस जाले तेजी जाप ना. आन्सर खंयच्यान दितलो कित्याक हो रामाचें देवूळ मोडपाचो आहा हो शॉपां मोडपाचो आहा कित्याक दिल्लीकारांनी ऑलरेडी हांकां फंडींग केलां आनी थंय आमच्या पिर्णा सायडीक 2 हॉटेलां येता जी मोयत्यांच्यान येता अस्नोडच्यान रोड अडवलपालच्यान वयता हो रोड 2 थंय 5 स्टार हॉटेलां येवपाची ह्या गांवांत फुडल्यान थंय आमचे मेणकुऱ्या सायडीन पिर्णा बॉर्डरीक थंय वजरे बिजरे थंयसर व्हडल्या व्हडल्या दिल्लीकारांनी प्रॉपर्टी घेतलेले आसा आनी तांकांय रस्त्याक लागून हांकां फंडींग मेळटा आनी ह्या फंडिंगेक लागून हे आयज गांव नश्ट जावन जाल्यार देवूळ नश्ट जावन हांकां फरक पडना. सो यू मीन टू से की ते प्रॉपर्टीं खातीर आनी तेंच्या घरां खातीर गांव काबार करून रस्तो करता. हय तेंच आयज ह्या निळकंठान आपल्या मतांक लागून कोलवाळचो अर्दो गांव काडून मायग्रंटांक दिल्लो आसा जो करसवाड्याच्यान तूं बिनानी मेरेन येता जो लेफ्ट सायडीन तूं येताना लेफ्ट सायडीन जितले तुका दिसता मॅक्झिमम मायग्रंटांचे 55 कितें तरी स्क्रॅप यार्ड आसा आमी तेजे डेमोलिशन ऑर्डर हाडून आयज ती केस कोर्टान चलता. निळकंठाक जावंक ना कित्याक तेजे स्पॉन्सर आयज ती सगळी बस्तींतली भुरगीं निळकंठाच्या स्कुलान शिकता आनी त्या भुरग्यां वांगडा आमचीं भुरगीं शिकता ही परिस्थिती हाडल्या निळकंठान. आयज ह्या भुरग्यां वांगडा आमचीं भुरगीं वयता आनी आमचीं भुरगीं घरा येता आनी हिंदी उलयता. हो आयज कल्चरल जिनोसायड जाता पळय लोकांक आयज इजी दिसता पूण फुडें तो जातलो पळय कितें भुरगे जेन्ना मॅच्युअर जातलो ग्रो जातलो तेन्ना तो त्या कल्चरांसून जेन्ना वयर सरतलो पळय तें भयानक कल्चर आसतलें आनी तें कल्चर वील बी रेप कल्चर मर्डर कल्चर ताका फरक पडपाचो ना क्रायम म्हणटा तो कितें. Enough said. Enough said. Let's end sword. Drinking in the rhythm. What you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said. Let's end sword. Join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, yeah. बट दीस वॉज युअर RGP जालीच ह्या मुद्द्याचेर की गोंयकारां खातीर गोंय हें करचें म्हणून. आमी पळयलें की लेटर जे इलेक्शन्स जाले पूण तेतून तुजो मुद्दो वॉज नॉट ब्रॉड एक्सेप्ट फॉर एक जाग्याचेर तुमी निवडून आयिल्ले आसा म्हणून. आनी आतां जेन्ना पॉप्युलेशन वाडत आसा म्हणून खुबशे जाण हांगा येवन आपली वोटींग कार्डां केल्लीं आसा हे तूं एक बल्क चंक आसा तांकां कुशीक दवरता आसता. बल्क चंक पळय आमी विरेशानूय ते दीस सांगला की आमी सगळेच कोण भायले येता तेंच्या अगेन्स्ट ना. पयलीं म्हटल्यार आतां कोण लिगल बिजनस करता तेजेर केन्नाच आर्जीन केन्ना एटॅक करूंक ना. इवन जो लेबर क्लास येता ते लेबर क्लास जे बाजारान रावतात तेंचेर पासून आमी केन्ना एटॅक करूंक ना. आमी अगेन्स्ट आसा हे बस्ती जाता इल्लिगल वोटींग कार्डां करतात क्रिमिनल एक्टिविटीज करतात तेंच्या अगेन्स्ट जे गोंयकाराचो धंदो इल्लिगल वेन मारून उडयतात गोंयकाराचे पोड मारतात तेंचे फॉर एग्जाम्पल आतां म्हापसा मार्केटान फुलांच्या फुलां विकता ते बायलांक त्रास करता असल्यांच्या अगेन्स्ट आमी आसा. फाल्यां जर कोण ऑफिसर एक येता गोंयान बरो रावता गोंयचे संस्कृतीक रिस्पेक्ट करता आपल्या भुरग्यांक तशीच वाडयता लिगल रावता लिगल टॅक्स भरता सगळे लिगल वेन आपले वोटींग कार्ड थंयचे कॅन्सल करून हांगा करता वी हॅव नो इश्यूज. आमी केन्ना ते कितलेशेच लोक बरे लोक आमच्या कॉन्टॅक्टान आसा आमकां ते थँक्यू म्हणटा की ते जेन्ना गोंयान येयल्ले तेन्ना गोंय अशें नासलें. आयज तेंची भुरगीं गोंयान की ते आतां गोंय सोडून काय वचपाचें ना पूण आयज तांकां भंय दिसता की तेंचे चेडूं जे आसा पळय ते चेडूं सेफ आसा काय ना कित्याक सेफ आहा म्हणून ते गोंयान येयल्ले
पूण आयज सेफ नाय तांकां खबर आसा आनी आरजी कितें करता तेंय तांकां पडटा. सो अशे लोक 100% आमच्या वांगडा आसतले, पूण जेंकां गोंयाक फक्त एक्सप्लॉयट करपाक जाय ते आमच्या वांगडा नासतले आनी ते आमकां नाकाय बी. आमी वचपाचेच ना ते बस्तींनी वोट मागपाक. आनी आयज ते बस्ती सगळे लिगल जाले. आयज तांकां बस्ती म्हणपाक शकना, आमी कॉलनी म्हणचे पडटले, कित्याक बीजेपीन तांकां सगळ्यांक रेगुलरायज केल्ले आसा आतां करतले म्हणटात. हय 4 तारीख फाल्यां अमित शाह येवन करपाक चालू करतलो. बेनिफीट जातले. गोंयकारांक बेनिफीट जाता. आमी एसेंब्लीन पासून विरेशान सांगलेले की तुमी जे कायदे हाडटात ते फक्त गोंयकारा पुरती मर्यादीत दवरा. पोगो बिलाचें डेफिनेशन जे सीएमान वाचून दाखयलां तेच डेफिनेशन तुमी कोमदात कोडाक कोमदातचे रेगुलरेशनाक लाया. गोंयकारांचे जावं आमकां फरक पडना, पूण गोंयकारांची 10 घरां 20 घरां करपाक लागून तुमी 80 घरां मायग्रंटांची करता. जो सीएम सांगता 80-20 म्हणजे 80 गोंयकार आनी 20 भायले म्हणटा पळय, आमी म्हणटा 80 भायले 20 गोंयकार. डेटा आवट कर तेंच्यांनी. आमी भोंवता आमकां खबर आसा सीएमान आवट करपाचो डेटा. आमी आतां कोलवाचे EHN नंबर काडला, भितर 90% मायग्रंट आसा EHN नंबराचेर. 90% डेटा आसा आमच्या कडेन. येदी व्हडली फायल आसा RTI 90%. पूण आतां तुज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतले जर मायग्रंट आसा, तूं तांच्या अगेन्स्ट उलयता आनी म्हणटा आपूण कॉन्टेस्ट करतलो थंय आनी जिखून येतलो. थंय आमच्या हितून मतां आसा मायग्रंटांची 3700 गेल्या फावटीची. आतां न्यू रोल आमकां घेवन तो चॅक करचें पडटलें कितली वाडल्या ती. 3700 3800 मतां आसा. आमची टोटल मतां आसा 29,000. आयज तेतुल्ली 3500 जर ती पडली कोणाक आमकां फरक पडना. बाकीचे जे उरला 25-26,000 जे गोंयकार आसात त्या गोंयकारां कडेन आमी पावतले. तांकां विश्वास दितले की हे 3500 आहा पळय हे 7,000 जावपाक टायम लागपाचो ना. फाल्यां कोलवाळचो सरपंच मायग्रंट आसतलो, फाल्यां एक दीस मागीर 10 वर्सांनी MLA मायग्रंट आसतलो. हे लोकांक आतां पटलेलें आसा. जें आमी पयलीं सांगताले तेन्ना सोशल मिडिया इतली नासली, लोकांक लोक तेन्ना इतले ऑब्जर्व करिनासले. जेन्ना मेगा प्रोजेक्ट म्हणटाले लोक मेगा प्रोजेक्ट म्हणलें कितें. आयज आमी ग्रामसभेन वयच्या पयलीं ज्या जाग्याचेर आमचे भुरगे ना थंय सुद्दां लोक मेगा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट रेजोल्युशन घेता. हे कित्याक आरजीन जे 8 वर्सां काम केलां कंटिन्युअस जे हॅमर केला पळय तेचो इफेक्ट लोकांच्या तकलेर पडलेलो आहा. कोमदादाचेर पडलेलो आसा. कोमदाद म्हणून लोकांक खबर पासून नासली. मेगा प्रोजेक्ट म्हणटा ती खबर पासून नासली. हे ड्युअल वोटींग कार्डान लोक चिती पासून नासले जे आमच्या आमदारान एसेंब्लीन उलयला. आतां आमी घालपाचें आसा. आतां मातसो राव हें जालें आतां ZP इलेक्शना पळय आतां काय रोल हें जावपाचो ना, डिलिशन एडिशन जावचें ना. तें जाल्या उपरांत आमी थिवेचें आमी लिस्टूच काडलें. आमचो जर तूं मुशी वयलो बूथ पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 160 नांवां आसा जेंकां हावज नंबरूच ना. आनी जेंकां निळकंठाचे वोटर थंय निळकंठाक 580 मतां पडल्यान म्हाका 9. BJPक 580 मतान म्हाका 9 मतां पडले आनी तरी म्हाका 5000 मतां पडली. म्हणजे इमेजीन कर की हे कशें पोसून दवरला ते. लालागी बस्तीन गेल्या फावटी 110 आसली ती आमी कॅन्सल केली. आतां 60 कितें तरी उरला विदावट हावज नंबर. मागीर एक हावज नंबर कितलो तरी 45 काय पार्ट नंबर 5 आनी ताका पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट म्हाका 200-250 45/1 C E D ABCD सगळी घातल्या आनी तांकां वोटींग कार्डां करून दिल्या. हें सगळें जे वोट चोरी आयज जे म्हणटा पळय हे वोट चोरी सगळ्यान पयलीं आख्खे इंडियेन आमी काडला. आमी लास्ट 4 वर्सां 5 वर्सांच्यान आमी हेचेर आमचे मतदार कॅम्पेन चलयल्ली. 1.5 लाख मायग्रंटांची मतां आमी वोटरांची नांवां दिल्ली एक्सेल शिटान घालून. तेन्ना मागीर तेंचो दिल्लीच्यान एकटो येयलो इलेक्शन रोल हें करपी ऑफिसर येयलो. त्या ऑफिसरान येवन आमच्या भुरग्यां वांगडा मिटींग घेतली. तेन्ना तेंच्यांनी आमी पयलीं कॅन्सल करपाक सक्सेसफूल जाले. मागीर तेंच्यांनी सांगलें कितें तुमकां कॅन्सल करतले जाल्यार त्या बुथा वयलोच भुरगो जाय. म्हाका एक सांग त्या मायग्रंटाच्या बुथार आमी खंयच्यान भुरगो सोदपाचो. तांकां प्रोटेक्ट करपाक हेंच्यांनी कायदे करपाक लाय. मागीर म्हणून लागलो एकटो फक्त 10 वोटिंगां घालपाक शकता. अशें खूब कितें कितें तेंच्यांनी आपल्या भाशेन केलें. पूण आतां आमकां कळ्ळां की ते कशें करपाचें कितें करपाचें तुका हांव सांगपाक शकना. तुका फाटल्यान सांगता ऑफ द कॅमेरा. बट 100% वी वील कॅन्सल इल्लिगल वोटींग कार्ड आमी 100%. आनी जेन्ना आमचो कॉमन प्रोग्राम जातलो पळय तेन्ना इल्लिगल वोटींग कार्डां तो एक प्रोग्राम आसतलो भितर. हें एक्सेप्ट करपाक जाय सगळ्यांनी. 40 मतदारसंघांनी 40 मतदारसंघांनी वोट चोरी आडोवपाची. वोट चोरी म्हण ताका वोट चोरी म्हणना तें आमचें अस्तित्वच विकता. वोट चोरी बारीक गजाल. जेन्ना तो हांगा येवन वोटर जाता तो गोंयकार म्हणटा आपणाक ताका गव्हर्मेंट जॉब मेळटा. आतां कालूच कितें तरी कसली लिस्ट आवट जाली भितर पळयत जाल्यार पयल्या नांवा पासूनच स्टार्ट जाला मायग्रंटाचें. ही परिस्थिती आहा गोंयांत आयज. ओके ZPक कितें ZPक तुमी ZPक वी आर कंटेस्टींग. आमी कितले सिटां बीन ते अजून फायनल जावंक ना. आतां आमची फुडल्या एका मिटींग आसतली. मीन्स RGP. हय RGP आमी इंडिपेंडंटली कंटेस्ट करता. आमचें काम 2 म्हयने जाले. फॉरवर्ड ना तुमच्या बरोबर सद्या तरी कोण ना. सद्या तरी आमी कोणाच कडेन टॉक्स चालू करूंक ना. कित्याक ह्या मुवमेंटाचेर टॉक्स चालू करतलो आनी आमच्या भुरग्यांनी काम केलां तांकां फाटीं काडटले फाल्यां ते भुरगे आमच्या वाटेन रावचे ना. सो तें कितें आहा तें आतां म्हाका दिसता आतां तरी सद्या तरी तें लेट जाल्लें आहा. पूण खंयसर जर करपाक मेळटा कितें मेळटा टॉक्स चालू जातले. पूण सद्या तरी आमी मॅक्झिमम जाग्याचेर इंडिपेंडंट वयता. ओके देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून.
हे आशिल्ले मनोज परब आणि ते म्हणटा की 27 जर तांच्या मागण्यांक मान्य केले जाल्यार दे वॉन्ट टू गो हेड विथ अलायन्स विथ गोवा फॉरवर्ड पार्टी, आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेसीच्या खातीर त्यांची दारां उक्ती आसा. तांचे बेसीक ज्यो मागण्यो आसा, कोर डिमांड आसा, लायक पोगो डिसायड करचे, पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन, त्यो मागण्यो मान्य केल्यो जाल्या. आनी फर्स्ट टायम आमी एक इंटरव्यू केली तातूंत मनोज परब इज अ CM कॅन्डिडेट म्हणून आमी हें केल्लें. मागीर मदीं PM कॅन्डिडेटूय जाल्लो. सो सद्या फर्स्ट टायम मनोज परब इज नॉट आयींग टू बी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा इन 2027. सारकें न्ही काय आमी रॉंग म्हणटले? फाल्यां चीफ मिनिस्टर कोण जातलो, कितें जातलो तें अलायन्स वील डिसायड, तें हांव सांगपाक शकना. बट हांव छाती टोकून म्हणूंक शकना की हांव चीफ मिनिस्टर जातलो नाल्यार हांवूच त्या पोजिशनाचेर आसतलो. दॅट वील बी डिसायडेड अलायन्स जर जाल्यार बाय द अलायन्स. आनी सद्या तरी ना. आणि RGP म्हणटा ते नेटान फुडें वतले आनी मेजॉरिटी सीट जिखपाची तयारी आसतली आनी गोंयकारांचे मुद्दे घेवन वतली फुडें. आनी निळकंठ इश्यूचेर एज ही सेड बटाटोडे वॉज जस्ट तेन्ना उलोवन गेले. बट इश्यू वॉज नॉट बटाटोडे बट GST आनी लोकांची जी घरां वता ती घरां वांटोवपा खातीर काम करचें अशें तांकां दिसता की लोकल आमदारान काम करचें. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.